कवी भरत नायकाच्या उक्ते मळबाच्या फॅक्टरीन तयार होतो आणि हांव सदांच अशें सांगतलो तेजे बद्दल सदांच म्हाका अभिमान आसतलो. कवितेचें शीर्षक आसा म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. मागीर तुमी म्हाजी तकली उत्तरेक करात वा दक्षिणेक, मागीर तुमी म्हजी तकली उत्तरेक करात वा दक्षिणेक, पूर्वेक करात वा पश्चिमेक, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. दिवली म्हज्या पांया कडेन पेटयात, ती दिवली म्हज्या पांया कडेन पेटयात, तकले कडेन भुजा कडेन नाहीतर दाव्या दोक्या कडेन, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. आनी उक्त्या म्हज्या तोंडान तुमी, उक्त्या म्हज्या तोंडान तुमी मागीर गोड घालात वा साकर, उक्त्या म्हज्या तोंडान तुमी गोड घालात वा साकर, कपलाक म्हाज्या काळो बुको लायात, कपलाक म्हाज्या काळो बुको लायात, नाल्यार रंगयात म्हणजे कपल तांबड्या उंच पिजरीन, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. कोण्याची निश्टीक म्हणजे कोणी मारचो खान, कोण्याची निश्टीक म्हणजे कोणी मारचो खान, सरळ म्हजे पेटोवंक पयलो कोणाचो मान, सरळ म्हजे पेटोवंक पयलो कोणाचो मान. अरे नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटया दोगटो, नाका हो तमाशा फुकटो तुमी कोणूय पेटया दोगटो, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. तोंडा वयल्यान मारी बोबो म्हजो शिवडो कोण का फुटतलो, तोंडा वयल्यान मारी बोबो म्हजो शिवडो कोण का फुटतलो, तांब्यात भरून तीर्थार व्हरून म्हज्यो अस्थी कोण का सोडटलो, तांब्यात भरून तीर्थार व्हरून म्हज्यो अस्थी कोण का सोडटलो. अरे त्यो अस्थी म्हज्या जळक्या हाडाची पूड तुमी गंगेत सोडात, नातर शेवटून मारत घरा फाटल्या हाबूच्या व्हाळात, म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. रांदचे कुडीन बाराव्याक, रांदचे कुडीन बाराव्याक जेवण कसलें शिजतलें, रांदचे कुडीन बाराव्याक जेवण कसलें शिजतलें. पोरण्यो म्हज्यो यादी काडून, पोरण्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले, पोरण्यो म्हज्यो यादी काडून शेले कितले भिजतले. सोपले सुतक राणीच्याचे, सोपले सुतक राणीच्याचे म्हणून म्हजे वारशी घरा वचून न्हिदतले, पूण म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. केळी खोल्यार पिंड ठेवून, केळी खोल्यार पिंड ठेवून कावळ्याक कोण जापयतलो, केळी खोल्यार पिंड ठेवून कावळ्याक कोण जापयतलो. यो रे कावळ्या खारे पीण, यो रे कावळ्या खारे पीण, कापून काय नापयतलो. तो ल्हेवटो मुली कावळो मागीर सांजसयत म्हजो पिंड खातलो काय ह्या झाडार त्या झाडार, ह्या झाडार त्या झाडार बुडत रावतलो. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. म्हाका कांयच फरक पडचो ना. अरे कुडींतले आटोवन रगत, कुडींतले आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड, कुडींतले आटोवन रगत तुमकां आमी करता व्हड, आनी जाणटेपणी आमचेच वजें तुमकां लागूंक लागता जड, आनी जाणटेपणी आमचेच वजें तुमकां लागूंक लागता जड. भाटां बेसां इस्टेटीर, भाटां बेसां इस्टेटीर फकत आसता तुमची नदर, भाटां बेसां इस्टेटीर फकत आसता तुमची नदर. सांगात कशें लाभलें यश, सांगात कशें लाभलें यश तुमकां आवय बापाय बगर. मेल्या उपरांत नाका विधी, मेल्या उपरांत नाका विधी, नाका हे श्राद्ध पिंडदान, नाका हे श्रीत पिंडदान. जातात जाल्यार जाणटेपणी, जातात जाल्यार जाणटेपणी दियात आदाराचो खान, तुमच्या आदाराचो खान, तुमच्या आदाराचो खान. देव